कि हाँ स्वतः इंटरेस्ट आए डेरीन वसोन हाँ एक्चुअली इट्स बेटर डेरीन क्या मैं तरी ट्रायल करता कश क्या आज काल किदा पड़े शेतां आमची आयज आमी पाड घालूंक जायना कित्याक खूब लोकांनी शेतां अशीच दवरलेली आसा कित्याक खुबशे लोक पडीक पडलेले आसा कित्याक आमचे चडशे लोक चड जाण क्रिस्तांव पास सगळे भायर गेल्ले आसा गल्फाक गेल्ले आसा नाल्यार पोर्चुगीज पासपोर्ट करून युके गेल्ले आसा पूण आयज सगळे लोक सिमेंट बी सगळे लोक आयज भितर येल्ले आसा आनी जॉबां ही मेळतली गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक तर लिमीट आसा पळय 60,000 जॉब जॉब मेळ्ळे बद्दल सॅलरी दिवपाक जाय आयज सॅलरी पे करपाक एकदम डिफिकल्ट बिकॉज ऑफ महामारी खातीर त्या खातीर आमी स्वता कितें ल्हानशे ल्हान बिजनस करून आमी खंय भशेन आमी आमचो सर्वायव करपाची गरज आसा हांव चड वेळ घेना हांव टायमार दिता पूण ह्या फाटी आमचे जुवारी नगर कोविडा खातीर लेबर प्रॉब्लम सगळे आमचे लेबर गेले न्हू मागीर ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लम आनी म्हजो फोन आनी आमचो शंकर हेचो फोन सदांच आसलो पूण कांय कारणा खातीर आमी समजोवपाक जाय मागीर थोडे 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 दितले तो त्या प्रमाणे हांवें ते डिस्ट्रिब्यूट केलें सो आयज हांव वॉर्ड नंबर 8, 9, and 10 आयज हांव म्हणटा मागता की सगळे शेतकार भाव भयणांनी आनी आपल्या भुरग्यांक म्हाजे शेतांत दिवायचे आनी एक बरी गजाल की खुबशे खूब गोंयकार ह्या फाटी शेतांत दिवल्ले आसा शेतां लागली करपाक आनी एकदम इम्पॉर्टंट एक एक पीक न्हू एक दोन ती पीक आमी करपाची गरज जाय कित्याक आमच्या मदरसांगान आजून कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे ग्रीन एरिया शेतां भरपूर आसा आनी होच आमचो हो लाभ घेवपाचो आनी हेच नॅटान आमी आमचे एग्रीकल्चर जाता तितले आमी एग्रीकल्चर फार्मींग नाल्यार डेरी करपाची चड गरज आसा कित्याक हे सगळे स्किमी न्हू आमचो सरकार भरपूर पाठिंबो दिता मागीर फाटले दिसांनी आमी बाकीचे सगळ्यान दिल्ले आसा ऑलरेडी मोयरा इज लेफ्ट न्हू मोयरा एक मोयरा उरला मोयरांनी हे दिसांनी दितलो कित्याक सारे येता त्या प्रमाणे हांव डिस्ट्रिब्यूट करता आनी वखदां बी सगळीं पाळल्यो आसा मॅडिसीन बी सगळीं लोकांक पाळल्यो आसा आतां तें मॅडिसिनां बरोबर तुमकां खबर कशें करता आमी देवा कडेन मागून मागून आमी प्रे करून खंय भशेन दुयेंस फुडें ना जाल्यार मागी आमी दुसरी गजाल ह्या नात घालात आनी पोस्ट करात आनी आमकां भायले कोणाचेच नाका आमी आमचेच करून खावप सो म्हाका खुशालकाय भोगता इतलो आमचो शेत